खणपिटांतल्यान शेतकारांक शेता खातीर उदक दिवपी प्रकल्पाचे मुख्यमंत्र्यान उद्घाटन केले। दरेक गोंयकारांनी देख घेवची असो प्रकल्प चलया म्हूण मुख्यमंत्र्याचो सल्लो। कम्युनिटी इरिगेशन सिस्टम म्हाका खूब बरें दिसलें किंवा जरी थोडोसो उशीर जालो आसत जाल्यार वन ऑफ द बेस्ट आनी वन ऑफ द फर्स्ट ऑफ इट्स कायंड ही सिस्टम मायनींग पिटांतल्यान उदक काडून शेतकऱ्यांक दिवप ही सिस्टम आमी सुरू केली। म्हाका अशा पद्दतीचो प्रकल्प गोंयांत न्ही पद्दतीच्यो थोड्या जाणांनी इनिशिएटिव्स घेवन ही पाणी वाटप सोसायटी आमकां एकदां केन्ना तरी एग्जाम्पल म्हणून गोंयांतल्या बाकीच्या पाणी वाटप सोसायटीक हांगा दाखोवपाक हाडपाची संद आमकां मेळोनी। हे कित्याक सांगता हांव, म्हाका म्हजें प्रावड फील जाता हरवळ्या ग्रामपंचायतीचो तेंचे कचरा मॅनेजमेंट सिस्टम पळोवपा खातीर पुराय गोंयांतल्यो पंचायती तेंच्या कडेन येतात, कारण सगळ्यांत नवीन पंचायत आसून सुद्दां त्या पंचायतीक फक्त 10 वर्सां जालीं। त्यांचो कोयर कसो उडयता तो पळोवपा खातीर गोंयांतल्यो पंचायती येता। रेग्युलर मिटींग म्हाजें जर म्हणणें आहा हांगासर प्रत्येक सेल्फ हेल्प ग्रुपाची जावपाक जाय। तिनूय सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे प्रेजिडेंट एवरी इयर ह्या प्लांटाचो एक इन्चार्ज जावपाक जाय। हांवें ताका म्हटलं दर वर्सा इलेक्शन्स घेयात, 3 ग्रुपां मदलो एक ग्रुपाचो अध्यक्ष हो त्या हेजो प्लांटाचो अध्यक्ष उरतलो। ह्या तिनूय ग्रुपांचे अकाउंट्स दर म्हयन्याक तुमी पयशे कलेक्ट करतले, तुमचे ऑटोमॅटिकली तेज्या उपरांत तुमकां जे पयशे जाय ते सरकारूय दितले। हांगा जो चलोवपी सिस्टम आहा ताका सुरवातीक 3 वर्सां ते सपोर्ट करतले, बट इन फ्युचर ती तुमी चलोवपाक जाय। खणपिटांतल्यान उदक पुरवण केल्या उपरांत शेतकारांक मोठ्या प्रमाणात फायदो जाव येता। प्रुडंटा खातीर सिद्धार्थ कांबळी।